फाल्यां सकाळी आतां हो ब्रिज पडला, म्हाका एक सांग, फाल्यां आमची बायल भुरग्यां पडली, आमी कोणाक वगीर रावतले, हाडून मारता आनी मागीर ती जातले ती लिमिटा भायर वयतले आनी मागीर ते व्हडले केस्तांव पडटले. शेअरांची आतां मागणी एकूच आसा की आमकां एक ब्रिज नेवचो, एक काळाची गरज म्हणटा तशी, कारण आमची आनी सगळ्या जुवेकारांची मागणी एकूच, आमकां नवीन ब्रिज जाय, ही सद्या काळाची गरज आसा. 38 वर्सां पोन्नो जुवे नांदोळा ब्रिज सद्याक पोन्नो जावन कोसळपाच्या स्थितीन आसा. देखून आमचो येवपा वचपाचो एकमेव मार्ग धोक्यान आसा अशी भिरांत लोकांनी उक्तायला. ह्या ब्रिजाचो स्लॅब एका वटेन भितर गेला, ब्रिजाचे क्रॅक्स आयल्या देखून अचानक जर हो ब्रिज कोसळ्ळो जाल्यार कितेंय दुर्घटना जावं येता अशें लोक म्हणटात. आमच्या जुवे गांवांत सुमार 35 घरां आसा. ल्हान ल्हान भुरगीं होच ब्रिज वापरून स्कुलांनी वतात. एखाद्या वेळार कोणूय दुयेंत पडलो जाल्यार लेगीत एक ॲम्ब्युलन्स हांगा हाडूंक मेळना म्हण लोकांनी खंत उक्तायला. त्याच प्रमाण उदकाची मेन पायपलायन लेगीत ह्याच ब्रिजा वयल्यान गेल्या. जर हो ब्रिज मोडून पडलो जाल्यार लोकांक दुसरी कसलीच सुविधा ना. देखून मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच स्थायिक आमदार निळकंठ हळर्णकर हांणी ह्या घटनेची दखल घेवची आनी कांय दुर्घटना जावच्या पयलीं उपाय काडचो म्हण लोकांनी मागणी केल्या. सगळ्यांची शेअरांची आतां मागणी एकूच आसा की आमकां एक ब्रिज नेवचो, एक काळाची गरज म्हणटा तशी, कारण आमची आनी सायडीन ते हे पळय आसले तो सकयल देंवला सगळें पळोवचो. एक टॉर्च जाल्ले हे आतां पायप वयर येयला वयर म्हणजे जवळ जवळ इतके एक म्हाज्या दिसता एक 20 सेंटीमीटर वयर येयला इतके गेप येयलो. हो स्लॅब पळय हांगा रावलो न्हू, हो स्लॅब कंप्लीट बसला, सकयल बसला 3-4 इंच वयर येयला. आनी हे सगळे तशें हांगर जाला, थंय तशें मुखारूय तशेंच जाला. हांगा तुम्ही पळोवंक शकता जेन्ना आमकां कळ्ळें ही परिस्थिती जाली आमी इमिजिएटली कितें केलें, 4 व्हिलरची पळय आमच्या बेगीन बेगीन भुरग्यांक आमी काडपाक लायली, कित्याक बेश्टी रिक्स नाका म्हणून. इवन आतां 2 व्हिलर सुद्दां व्हरपाक हांगा रिक्स ती त्या वाटेन सगळ्यो गाडी असल्यो त्यो आतां तुमी ह्या वाटेन हाडले. इन्फॉर्म केला आनी पयलीं 5 मेंबर आसा, मेंबरान इनिशिएटीव घेवन सगळ्यांक सांगलें आनी गाडी आमी भायर काडली तशें. तेणीन मातशें भर घेतली गोरेशान आनी आमी बेगीन बेगीन गाडी सगळ्यांचे भायर काडले. मदीं कोणाचें स्टक नाका न्हू, बाय चान्स समज एक कसो जाल्यार ती गाडी थंय उरली न्हू. म्हणजे एक सायडीन लेन जालो हो. लेन सध्या आम्ही पावलेले असा रेवड्या नादोडा ह्या ब्रिजाकडे, जो ब्रिज जुवे वयता पळय त्या ब्रिजाकडे सध्या आम्ही पावलेले आसा. हांगासर येवपाचें कारण म्हणजे थेट आता माझ्या फाटल्यान जर तुम्ही पळोवंक शकता, जुया सगळ्या गांवचो जो लोक आसा पळय तो सध्या हांगासर जमलेलो आसा. त्यांची मागणी आसा की ह्या ब्रिजा खातीर हो ब्रिज जो आसा पळय तो सध्या खंय सारको बॅड कंडिशनान आसा. ह्या ब्रिजाक कमीत कमी खंय बांदून 38 वर्सां जाली आनी 38 वर्सां जाल्या उपरांत सध्या ह्या ब्रिजाचे लायफ जे आसा हे सध्या सोपात येयलेले आसा. ह्या कारणाक लागून सगळो लोक हांगासर येयलेलो आसा. आमी आतां जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की सगळ्या ह्या लोकां कडल्यान की तेंची मागणी कितें आहा. पूण जेन्ना आमकां थोड्यो काही गोश्टी कळ्ळ्यो की ह्या ब्रिजा खातीर तेन्ना आमी हांगासर येयले. ती अपडेट सध्या अशा तरेन आसा की हो जो जुवे ब्रिज जो आसा हो कमीत कमी बांदून 38 वर्सां जाली आनी आतां ह्या ब्रिजाचें कंडिशन सारकें बॅड आसा. ते म्हणजे तुमी पळोवंक शकता ह्या ब्रिजा कडेन मदीं जर तुमी पळयत जाल्यार एके सायडीन ह्या ब्रिजाची जी स्लॅब आसा पळय ती सारकी कोसळलेली आसा, म्हणजे केन्ना ती मोडो शकता. त्याच प्रमाणे ह्या ब्रिजा वयल्यान जी मेन उदकाची जी पायपलायन आसा पळय ती गेल्ली आसा. फाल्यां सकाळी हो जर ब्रिज मोडलो आनी ही पायपलायन फुटली जाल्यार ह्या लोकांक भरपूरसो त्रास जातलो. कित्याक सोर्स आसा पळय तांकां ह्या ब्रिजाचेर येवपाक वचपाक होच एक ब्रिज आसा आनी दुसरें तांकां प्रोविजन ना तांकां सोय सुविधा बोटीची आसा की वो फेरी बोटीची आसा की फाल्यां सकाळी ह्या ब्रिजाक जर कितें जालें जाल्यार तांकां येवपाक वचपाक बोटीचो वापर जावंक शकता. अशें सुद्दां सोय सुविधा सद्या तांकां ना. फाल्यां सकाळी म्हणजे फाल्यां सकाळी ह्या लोकांक सदांच एक असो प्रॉब्लम हांगासर जाता की तेंचो जर घरचो मनीस जर गांवचो कोणूय जर सीक पडलो जाल्यार तांकां 2 व्हिलर 4 व्हिलरान व्हरचो पडटा. थंयसून तांकां ह्या सायडीन हाडचें पडटा. 108 108 त्यांच्या घरा मेरेन पावतली जाल्यार ही सुद्दां सोय सुविधा तांकां ना. कित्याक ह्या ब्रिजाचें जर अंतर जर तुमी पळयत जाल्यार फक्त
फक्त 1 मीटर ते 1.25 मिटराचेच आसा आणि हो पुरा ब्रिज जो आसा हे लोखंडांनी बांदलेलो ब्रिज आसा. आता कमीत कमी 38 वर्सां जावन गेल्ली आसा. 38 वर्सां उपरांत जर हे एके सायडीन जर तुमी हो ब्रिज पळयत जाल्यार पुराय मोडोंक सद्या पावलेलो आसा. ही जी स्लॅब आसा पळय ताका फूल मदल्यान क्रॅक्स येयलेले आसा. म्हणजे केन्नाय हो ब्रिज मोडो शकता आणि ते केन्नाय धोकादायक आसा. ह्या गांवचो लोक आसा पळय तो सारको भयभीत जाल्लो आसा, सारको भंय पडलेलो आसा. ह्या कारणाक लागून सगळो जुये गांवचो लोक व पंच मेंबर सरपंच सद्या हांगासर येयलेले आसा. आता आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की ह्या लोकां कडल्यान मेन म्हणजे पंच मेंबरा कडल्यान सरपंचा कडल्यान व गांवच्या लोकां कडल्यान की ह्या ब्रिजा खातीर ते कितें म्हणूंक सोदता, तेंची मागणी कितें आसा हें आमी जाणून सद्या घेवपाचो प्रयत्न करया. सकयल्यान सुद्दां जर पळयत जाल्यार तेंच्यांनी आमकां सांगलां की ह्या ब्रिजाची सारकी वायट परिस्थिती जाल्ली आसा. कित्याक जी मेन लोखंडाची जी चॅनलां आसा पळय ती सगळी मॉडर्न पडलेली आसा. जे एंगल्स असतात पळय ते मॉडर्न पडले आसा. म्हणजे पोंच्यान जो मेन सपोर्ट जाय पळय ह्या ब्रिजाक तो मेन सपोर्ट सगळो हाल्लेलो आसा, मॉडर्न पडलेलो आसा. ह्या कारणाक लागून हो केन्नाय मोडो शकता ब्रिज. अशी सध्या ह्या ब्रिजाची कंडिशन सध्या जाल्ली आसा. पुराय अपडेट कितें आसा पळय ते आमी सरपंचा कडल्यान पंच मेंबरा कडल्यान व गांवच्या लोकां कडल्यान ह्या ब्रिजाची कंडिशन जाणून घेवपा खातीर आयज आमी सध्या हांगासर पावलेले आसा. आम्ही आता सकाळच्यान आमकां कळ्ळें तेन्ना क्रॅक गेला, डेंजरस जाला खूब. सकाळच्या आता हांगात आमी रांदूंक सुद्दां ना घरा कडेन सन हांगात आसा. फाल्यां जर भुरग्यांचे सगळे जे एग्जामी स्टार्ट आहा, सपोज आयच्या राती भितर हो पूल गेलो नाल्यार फाल्यां तेंच्यानी कशें वचपाचें. म्हणजे हो बीच सारको इतलो डेंजरस आसा. पूण आतां वचपाक सुद्दां आमी रावल्या सुद्दां हे रिस्क घेवन उबी रावल्या. वय आमकां डेंजर जावन गेला न्हू, केन्ना मोडो शकता. केन्ना म्हणूं शकता. आनी आतां पयलीं आमकां तार आहली, तारीन बोटीन आमी क्रॉस करताली. पूण आतांच्या भुरग्यांक ते आयडिया ना बोडयेन बसपाचें. कोणाक ना आतांच्या बायलांक ना भुरग्यांक ना. पूण फुडें वयतली कशें. एमर्जन्सी तुमकां कितें फॅसिलिटी फेरी बोटीची बी अशें फेरीबोटीची कांय ना. प्लस आमचे नळाचे पायप मेन लायन हांगा आसा. ते फूल ब्रिज गेलो नाल्यार आमकां उदक बी ना. ओके मेन लायन पायप हांगा आसा. म्हणजे ब्रिजा वयल्यान गेल्या. तेच्या वयल्यान पायप लायन गेल्या. फाल्यां सकाळी ब्रिज मोडलो नाल्यार उदक सुद्दां ना आमकां. उदक ना, एक शॉप ना, कसलीच फॅसिलिटी आमच्या हितून. आमकां सगळी फॅसिलिटी पलतडी येवन घेवची पडटा. म्हणजे तुम्ही रावता त्या ह्या सायडीक तुमकां फॅसिलिटी अशी कांयच ना. कसलीच ना. बारीक इमर्जन्सी कोणाक आतां समज रातचें कितें जालो, शीक पडलो नाल्यार वयतली कशी आमी. ह्यात होच ब्रिजाचो वापर होच जाता. ब्रिज येवपाक हो वचपाक हो सगळे कामां होच ब्रिज यूज जाता. राशन 108 येवं शकना. ते हो आमचो फूट ब्रिज जाय आसा. ताका 38 इयर्स जाली आतां. फूट ब्रिज फक्त ओन्ली फॉर वॉकिंग आसलो. तेन्ना आयज सकाळी आमचे नजरेक अशें येयलें की तो मातसो खेचला म्हणून तो आमी सोमतेच मागीर ती गाडयो आसा पळय त्यो बंद करपाक लायली. आनी जे हे गांवच्या ग्रामस्थ जुंया वयले जेन्ना भोंवंक लागले तांकां नोटीस केलें तेंच्यांनी की सर्टन जाग्याचेर तो ब्रिज खंय तरी थांबलेलो आसा. एक लेवल ना तो खंय तरी हें जाल्लेलो आहा आनी ऑलमोस्ट ताका आतां 38 इयर्स जाल्लेली आहा ब्रिजाक. सो तेचे एज पर हेणी आतां आमच्या मेंबरान सांगलें की 10 वर्सां मदीं तेचो हें जाय. फाटीं एक 3 म्हयन्या पयलीं तेचो NDT टेस्ट जाल्लो आनी गांवच्या लोकांनी आमकां एक मेमोरंडम दिल्लें सायनी मारून सगळ्या लोकांनी की आमकां हो व्हेहिक्युलर ब्रिज जावं. कितें आसता तांकां कितें कन्स्ट्रक्शन तेची घरांय ओडला जे रेनोवेट बीन करूंक वयता तेन्ना तांकां खूब प्रॉब्लम फेस जाता. तांकां मटेरियल हांगा सायडीक दवरचें पडटा आनी मागीर रिक्षान जावं कितें तरी तें तेंच्या घरा कडेन थंय अनलोड करचें पडटा हांगा लोड. म्हणजे तांकां खूब हें फेस करचें पडटा डिफिकल्टीज इन एका कन्स्ट्रक्शना टायमार. आनी आतां आयज तेंच्यांनी सडनली तांकां चलतना ते येता वयता व्हेहिक्युलर ब्रिज बिजी आसता येता वयता. तेंच्यांनी अशें गांवांत नोटीस केलें की तो ब्रिज खंय तरी दामलेलो आहा, खंय तरी तो आतां एका मुमेंटाक हें ना सेफ ना. सो तेंच्यांनी इमिजिएटली वॉर्ड मेंबराक हें केलां आनी तेणी मागीर म्हाका कॉल करून आतां मातशें नोटीस पळया म्हणून सांगलां. आनी आमच्या आतां एका MLAक आमी तेंचे मेमोरंडम दिल्लो आमकां जो पंचायतीन तो आमी रेजोल्युशन घेवन ऑलरेडी ग्रामसभेन रेजोल्युशन घेवन ते आमी ऑलरेडी MLAक CC केलें आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटाकूय सांगलां आनी स्पेशल रिक्वेस्ट केलें MLAक की हो एक व्हेहिक्युलर ब्रिज जावं न्ही जेणे करून तेंची गाडयो कितें आहा ती तेंचे सगळे घरा कडेन पावून तांकां हांगा दवरून वयचें पडटा सगळें. अशें जालें की आमकां जेन्ना कळ्ळें न्हू सकाळ फुडें आमचो ब्रिज मातसो क्रॅक गेला म्हणून की आमी जेवण कांय ना आमी डायरेक्ट हांगासर येयले पळोवपाक सामकें भिरांत दिसली. की 4 व्हिलरी बी जावं 2 व्हिलरी येता न्हू चालूच आसता रजारी. समज कोण हांगर गेलो कितें केलें फुकटचो कंट्रोल जो म्हणून चडशे आमी सगळे हांगूच जातले थोडे अशें की अशें जाल्लें आसा की ती क्रॅक गेला तेका पळयची न्हू तुका भंय दिसता कितें म्हणजे केन्नाय तूं वचूं शकता असो प्रश्न आसा हो. बरें दुसरें आमकां आतां सोर्स कांयच ना म्हणजे कितें आमकां आयलंड आसल्या कारणान होच आमकां एक ब्रिज आसा.
आणि जी कितें आमची तार आसली ती तार थंय आसली त्या वटेन ती सुद्धा डेंजर जावन पडल्या. आता ब्रिज सकाळी आयज आमी पळयलो तो ब्रिज एक तरेन क्रॅक गेल्लो आसा पडपाक आतां आनी 2 वरांनी सुद्दां पडों शकता इतको डेंजरस जाल्लो आनी आमी सुद्दां रावल्या पळय रिस्कान रावल्ले आहा पूण गव्हर्मेंटाक कळना आमी कितके हेतून आहा ते आनी हो एकूच गांव ह्या गांवाक आतां एकूच वाट आहा जी वयतलो स्पेशली भुरगीं स्कॉलाची भुरगीं धाकटी बाबडी भुरगीं आहा प्रायमरी स्कुलाची भुरगीं आहा पळय ती हांगा त्या सायडीक स्कूल आहा सगळी कॉलेज सगळे त्या सायडीक आहा बस सुद्दां कितेंच सोर्स ना भितून आमकां एक शॉप ना फाल्यां हो ब्रिज पडलो जाल्यार आमकां कांयच हें ना भायर वचूंक शकना. सध्या ब्रिजाची कंडिशन कशें आहा? ब्रिजाचें कंडिशन म्हटल्यार आतांय पडों शकता फाल्यांय पडों शकता केन्नाय पडों शकता सारकें इतकें डेंजरस जाल्लो आहा गॅरंटी ना. गॅरंटी ना. केन्ना बांदलो हो ब्रिज तर? हो ब्रिज 1986 1986 बांदलो म्हणजे ऑलमोस्ट 37-38 वर्सां जाली आणि ह्या 38 वर्सान त्याची मेंटेनन्स वगैरे पाणी सगळें म्हणजे फक्त हेचो पेंटींग जाल्लो आहा आनी दुसरें म्हटल्यार एक मातशें रँकींग करता वयता जालो ब्रिज तुमचो ओके आहा आनी जेन्ना आमकां तुमकां खबर आसतली 2019 आमच्या हांगा उदक भरतलें जे सगळ्या लोकांक आमकां भायर रावचें पडलें आनी त्या टायमार गव्हर्मेंटान सांगलें आमकां हो ब्रिज तुमकां हें करून दिता म्हणून पूण आजून तरी सांगना आनी वयर तिलारीचें उदक सोडीत आमकां सोमतें आमच्या घरांनी उदक येता आनी हो ब्रिज फाल्यां मोडलो आनी जर पावसांत सांगना हो रेडी जाल्यार आमच्या घरांनी उदक येता आनी त्या टायमार आमकां एक अक्षरशः अशें जातलें की भायर सरपाक गावचें ना स्पिडीन उदक आसता. सध्या कितें जालां क्रॅक पडल्या हाका? क्रॅक पडला मोडपाक पावला तुमी पळोवंक शकता कितके ह्या स्पेस जाल्ली आहा ती हे पायप हे तेकलेले आहा अशे पायप आसले ते आतां पायप कितके फूट जालां ते पडले आणि सकयल्यान कंडिशन कशें आहा? सकयल्यान तुमीच आतां वचोन मुद्दाम पळया तुमकांच कळटलें एक प्लेट ना भितून ती पडलेली आहा प्लेट खंयच्या हितून पडल्या खबर ना. तेन्ना कितें आमचे गांवचेच लोक जे थोड्या आदींची नांव घेयना पूण जे डेव्हलप खंय आडयता ते आडूंक जायना. आतां फॉर एग्जाम्पल आतां हो ब्रिज गेलो आमी कितें करतले आमकां एकूच वाट आहा तार वाट आहा ती आनी तीच तार वाट आमच्या हांगा भाडकाडची आहा ती आडयता फुडें तुमी वचून पळय पेवर्स आमी सगळे आमच्या फुडें पेवर्स आमकां घालपाक दिवना कित्याक ना कसली खंयचे पळय हांगा आडयता ते हांगा रावत ना आमकां हांगा रावंक जाय आमची बायल भुरगीं हांगा राव फाल्यां सगळें आतां हो ब्रिज पडला म्हाका एक सांग फाल्यां आमची बायल भुरगीं हांगा पडली आमी कोणाक वगीर रावतले हाडून मारता आनी मागीर ती कितें जातलें ती लिमिटा भायर वयतले आनी मागीर ते व्हडले केस्तांव पडटले हांगा जागे आडयता फुडें पेवर्स आडयता कितें चल्लां कितें हांगा रे ल्हानसो गांव आमचो कसले तुमी कितें घेवन वयतले न्हू आतां ह्या संवसारान आतां आसलेलो म्हणून जाता ना आं फाल्यां आमची चेडवाची हे एग्जाम हांगा आमकां जीव मुठीत घेवन वचूंक जाय पूण केन्नाय वचूंक शकता तेन्ना म्हाजी एकूच मागणी आमदाराक हांव काय म्हणना आमदारान बरेंतले बरें काम केलां आनी आमचो सरपंच परेश गांवत आनी शिवाजी हळदणी पंच तेंच्यांनी काम बरेंतले बरें केलां कित्याक केलां तें केलां फक्त आमदारा कडेन म्हाजी एकूच रिक्वेस्ट आसा एज अ नागरीक म्हणजे आयलो की बाबा येता त्या गणेश चतुर्थी म्हणल्यार जाता तशें इतकें हाचो टायमींग म्हणना पूण हांगा आतां जीव मुठीत घेवन वयता पूण एक जाता तो बेगीन मातसो एक ब्रिज करपाक उपकार जातले हांव तुमच्या लोकां कडेन तुमचे एकूच एक विनंती करता की आमचो हो ब्रिज करचो आनी जी काळाची गरज आहा जी फुडें जे अपघात फुडें जावं नाका तेच्या पयलीं म्हाका तुमकां दिसता की हो खरेंच एक ब्रिज करुया हां तेन्ना आतां इतकेंच मागता की एक ब्रिज करचो कित्याक आतां तुमी व्हडले व्हडले हे करता उदरगत हे ते करात बरी गजाल ती आनी खरेंच BJP बरी काम करता तेन्ना आमचो मानकुराद इल्लो गांव आहा 200 लोकांचो तो एक